वीज खात्यान मोठ्या प्रमाणात घोटाळे जाल्यात आनी ताका वीज मंत्री मिलिंद नायक जापसालदार आसा असो आरोप काँग्रेसीन केला. वीज मंत्र्यान मुद्दम जावन वेगवेगळ्या कंपनी कडल्यान आयिल्ल्यो लोड अप्रुव्हल फायली थांबोवन दवरल्यात. ताका लागून मुखेलमंत्र्यान वीज मंत्री मिलिंद नायकाक पदावेल्यान काडून उडोवचो अशी मागणी काँग्रेसीचे म्हणयारे सुनील कवठणकार हांणी केल्या. कायद्यान मंत्री ह्यो फायली 3 दिसां वयर आडोवन दवरपाक शकना. एके वटेन लोक उदकाक लागून त्रास काडटा आनी सरकाराच्या वीज मंत्र्यान ओपा उदका प्रकल्पाचे लोडाची फायल आडोवन दवरल्या म्हण काँग्रेसीन सरकाराचेर फोग काडला. काँग्रेस ह्या विशयाचेर वीज मंत्री आड लोकायुक्ता कडेन कागाळ करतले अशेंय कवठणकार हांणी सांगलां. आरटीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान गौतम शिरोडकार. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान आमकां सगळ्यांक खबर आसा आज जें चल्लां, इलेक्ट्रिसिटी खुबश्या जाग्याचेर पावर कट जाता, नॉन स्टॉप प्रॉब्लेम्स आसता, ते रिपेर जावपाक पावना आनी खुबदां लोक सुद्दां रागान येतकूच मागीर ते डिपार्टमेंटाचे इंजिनियरांक ब्लेम करता किंवा ते लायनमॅनांक ब्लेम करता, जेईक एईक ब्लेम करता. पण आज तें एडमिनिस्ट्रेशन जर पावर डिपार्टमेंटाचें जर पळयत जे तरेन चल्लां तें तें फक्त तें पावर फेलियर आनी पावर कट्सा कडेच लिमिटेड ना, पण तें सामकें डीप रुटेड डिपार्टमेंटान एडमिनिस्ट्रेशन फेलियर जालां आनी हाजो जबाबदार टोटली पावर मिनिस्टर जावन आसा. तुमकां हांव आयच्यान एक विशय सुरू करता आनी येता त्या काळान कंटिन्युअस तुमकां कंटिन्युअस पावर डिपार्टमेंटा बद्दल तुमकां वेगळ्यो वेगळ्यो गजाली, वेगळी वेगळी तांच्यांनी स्कॅमां कितें केल्या ती आमी सिरीज कशी तुमकां रिलीज करतले. आज सुरू करता आसतना हांव लोड अप्रुवलाचेर उलयतां आनी लोड अप्रुवलाचेर हांव एकाच गजाली खातीर सुरवात करता लोड अप्रुवला वयल्यान, कित्याक की तुमकां खबर आसतलें सुमार 2 वर्सां फाटीं हो लोड अप्रुवलाचो टॉपीक पयलीं आमी रेज केल्लो. मनोहर पर्रीकार जेन्ना मुख्यमंत्री आसलो तेन्ना आमी हो लोड अप्रुवलाचो टॉपीक इशू रेज केल्लो आनी हो इशू रेज करता आसतना आमी पावर मिनिस्टराच्या ऑफिसान आरटीआय फायल केल्ली की कितल्यो लोड अप्रुवलाच्यो फायल्स मिनिस्टरान पेंडींग दवरल्या काय म्हणून. कित्याक आमकां आमचे इंटेलिजन्स जे रिपोर्ट्स आसले ताजे प्रमाणे ताणें थंय त्या टायमार कितल्योश्योच फायल्स लोड अप्रुवलाच्यो मिनिस्टरान आपल्या कॅबिनान पेंडींग दवरलेल्यो. कायद्या प्रमाणे लोड अप्रुवलाच्यो फायल्स हाका मिनिस्टराक वचपाची गरजूच नासता, अप्रुवल ताजे मिनिस्टरान दिवपाची गरजूच नासता. हे गव्हर्मेंटान त्या टायमार एक सर्कुलर इशू केलो आनी लोड अप्रुवलाच्यो फायल्स सगळ्यो पावर मिनिस्टराक वता असो अरेंजमेंट केलो. सबसिक्वेंटली तुमकां हांव एक्सप्लेन करता, जेईआरसी म्हणून आसता, joint electricity regulatory commission. As per JERC guidelines this load approval files cannot be kept pending for more than 3 days. हे जाले commercial project. There are entities like Opa water treatment plant, Opa water supply, तांचे सुद्दां तांच्यांनी कनेक्शन तांचो लोड अप्रुवल पेंडींग दवरला. एका सायडीन सरकार म्हणटा 24 वरां उदक, दुसऱ्या सायडीन जर आमी पळयत जाल्यार गव्हर्मेंट टू गव्हर्मेंटूच हांचें एडमिनिस्ट्रेशन कॉलेप्स जाल्लें आसा. पण हे एंटायर हांचे हातून सर्कसान मार खाता ते गोंयचे लोक, कित्याक पयलींच आमकां खबर आसा मायनींग बंद जाल्ल्या कारणान एम्प्लॉयमेंट टोटली गेला हांगासलो. एक बॅकबोन आमची इंडस्ट्री उरल्या ती ट्युरिजम, ताजेरूय हे सरकाराचें कांयच लक्ष ना. आनी एक्झिस्टींग इंडस्ट्रीज आसा तातूनय जे थोडे लोक आमचे गोंयकार काम करता तांकांय बी लोक एक सरकार रस्त्यार उडोवपाक सोदता काय कितें. कित्याक आमी आज हो पावर लोड अप्रुवलाचो जो इशू घेतला, this is tip of the iceberg. आमी तुमकां आतां हे येता ते दिसांनी सिरीज काडपाची पावर डिपार्टमेंटान, from recruitment schemes to their tender schemes. We will bring series before you along with the evidence of what is going on in this power department as far as keeping files of load approval pending and harassing the industries. We will be filing a case against the power minister and the concerned officials before the Honorable Lokayukta. And we also strongly demand that this chief minister immediately sack the power minister or at least remove him as a power minister.